पळय सिल्वेरा कॉलेज गाडी पैसे घेऊन डिस्ट्रीब्युशनाक भोंवता टिंटेड आणि पुलीस हांगा आसा. पुलीस आडे बसून ना तेंका. होऊन मार पळय मारी पळय चल चल फाटो फाटो ही पळय मार गाडी. फ्लाइंग स्क्वॉडाक आतां फोन मार ना पयला हांगा पुलीस सगळे आसा कोण आडयत ना. पळय कशें टिंटेड गाडी घेऊन भोंवता ते. सिल्वेराचो भाव टिंटेड फुल गाडी घेऊन भोंवता. कर कर फाटोफाट या वचत राव. टिंटेड गाडी सिल्वेरा कॉलेज कशें भोंवता पळय टिंटेड गाडी घेऊन. आत्ताच पांयान आहली हीच गाडी सेम. फुल टिंट गाडी आसा. हॅलो हॅलो हांवें पळय गोवा वेल्या पावल्या गाडी. हांव आसा फाटोफाट तिच्या. हय बाजारा कडेन पावल्या आनी तुमचे कोणे आतां हांगा आसले ते नाक्याबंदीर कोणानूच हाडून तेंका. फुल गाडी टिंटेड आसा. हय फुल गाडी टिंटेड आसा. बाजारान हांव वता तो फुडें वयता थंय तो मुवन आसा. हांव फाटोफाट आसा हेजे. हय ना पळय तेणें भायर काडून आतां तो वयता पिलार लायनीक वयता. आनी गाडी टोटल टिंटेड आसा. यो यो बाजारा कडेन फुडें पावल्या आतां स्ट्रेट वयता. फ्लाइंग स्क्वॉडाक आमी सांगलेलें आसा आनी सद्याक मुद्दम लायव्ह केला कारण अशें पयशे डिस्ट्रीब्युशन जावं ह्यो टिंटेड गाडयो घेवन हे सगळ्याक आतांच पांयान आसलो. पांयांच्यान आतां गोवा वेला आयला. गोवा वेल्या नाकाबंदी आसली खरी पण नाकाबंदी आसून बसून पुलिसांनी पोव बसून ना तेंका जाय तशें आनी दुसऱ्यांक आडयता. ह्यो 5351 गाडी GA06A 5351 गाडी टिंटेड गाडी आसा. हितून एक्स MLAचो भाव हातून सिल्वेरा आसा आनी तो आयज गाडी घेवन अशें भोंवता. आतांच पांयान आसल्यो थंय आमी गेले. थंयच्यान आतां तो हांगा येयल्लो आसा. फ्लाइंग स्क्वॉडाक आमी फोन मारला. फ्लाइंग स्क्वॉड अजून पावूंक ना येता म्हूण सांगला. पण जेन्ना नाकाबंदी आसता नाकाबंदीचे आसा पळय ते आडे बसून ना पोवन बसून घेवंक ना. बाकीच्यांच्यो कॉमन लोकांच्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो हाडून तेंका आडयता आनी तेंका विचारता. पण ह्यो ज्यो गाडयो आसा हेंच्यो बाकीच्यो कितल्योश्योच टिंटेड गाडयो आसा. हेच्या पयलूय RTOक आमी कंप्लेन दिल्ली सांगलेलें की ह्यो टिंटेड गाडयो काडच्यो म्हणून. मदींच तेंच्यांनी काडल्यो मात परत आतां तेंच्यांनी टिंटेड केल्ल्यो आसा. आनी इलेक्शना टायमार गेले ते पंचायत इलेक्शन जावं असेंब्ली इलेक्शना टायमार सेम गाडयो भोंवताल्यो. सेम पयशे डिस्ट्रीब्युशनाक चालू आसले. हेच्या पयलूय आमी हें केल्लें आनी आतांय हें चालू आसा. आतां आमी ते फाटाफाट वयता. तेका आतां घरा पावोवपाक जाय कित्याक पुलीस आनी प्रशासन आसा इलेक्शन कमिशन आसा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आसली. सगल्यो टिंटेड गाडयो आनी हेच्या पयलू जे स्टेटमेंट केल्ले CMान म्हणून स्टेटमेंट केल्ले सगल्यो टिंटेड गाडयांचे काडटले म्हणून. मात म्हाका तरी दिसना हे काडले म्हणून. हे पळय तेंचोच BJPचे जे आसा ते BJPचेच मनीस जे आसा त्यो टिंटेड गाडयो यूज करता. तेका सारको आतां घरा पावयता. BJPचे मनीस टिंटेड गाडयो यूज करता आनी जाय तशें आपणाक जाय तशें मिसयूज ऑफ पावर मिसयूज ऑफ जो पब्लीक हें आसा तो करता. हांगा तेंका लॉ एंड ऑर्डर कांय लागना. आनी पुलिसांक तुमकां लायव्ह व्हिडिओन दाखयला कशें पुलीस पोवन बसून घेयना हेंच्यो गाडयो. दाखवूया मला फ्लाइंग स्क्वॉड.
रावले आता ते आम्ही रावले त्यांच्या फाटोफाट आम्ही रावल्या फ्लाइंग स्क्वॉड केन्ना येता काय म्हणून पळोवपाक अजून पर्यंत फ्लाइंग स्क्वॉड येयल्ले ना आम्ही फोन मारला फ्लाइंग स्क्वॉडाक हे आयज बीजेपी वाले भियाल्ले आसा आर्जीक भियाल्ले आसा आनी तेका लागून हे जे पयशे वाटप जे आसा आनी जावं ही फोटिंगपणाचे धंदे आसा हे चालू केल्ले आसा आयज खरें म्हटल्यार हांकां भोंवपाक मेळना मात तरी पूण हे भोंवता तुम्ही पळयता आसतले कशे भोंवता तळमळटा सारखे आम्ही सद्याक आतां पिलार पावल्या हांगाच राव गाडी ताणें भितूर घेतल्या हांगाच राव वॉशिंग सेंटरा कडेन तुम्ही गाडी पळयता आसतली कितली टिंटेड गाडी आसा ती फुडें घे फुल टिंटेड गाडी आसा गाडी लास्ट टाइम अशें डिस्ट्रिब्युशन करताले हेच्या पयलीं टिंटेड गाड्यांचेर उलयल्ले हे सामके भियाला कित्याक हेंचे कडेन दम ना ह्या बीजेपी वाल्यांकडेन बीजेपी वाले फक्त पयशांचेर राजकारण करपाक सोदता पयशे वाटून जिखोवंक सोदता आनी त्यांची फोटिंगपणाचे धंदे आसा हे भायर सरता कश्यो टिंटेड गाडयो घेवन भोंवता पळय आयज इलेक्शनचो नेक्स्ट डे म्हणजे फाल्यां इलेक्शन आसा आयज गेले ते फावटी सेम केल्ले तेंच्यांनी विधानसभा इलेक्शनाकूय सेम केल्ले जावं पंचायत इलेक्शनाकूय सेम केल्ले अशेंच टिंटेड गाडयो घेवन पयशे डिस्ट्रिब्युशन जे चालू आसताले आनी आतां पासून सेम करता म्हटल्यार आयज अशें जाला की मनी पावर प्ले करपाक सोदता मनी पावर बेस्ट वॉशिंग सेंटरान भितूर काडल्या आबूज जाले सद्याक ते पिलर टिंटेड गाडी कितली आसा ती हॅलो पिलर वॉशिंग सेंटरा कडेन पावल्या सेंट लॉरेन्स खंय आसा तुमी ना तेंची गाडी पळय हांगा आसा पिलर आसा आम्ही फाटी दिला लाईव्ह केला व्हिडिओ तीच गाडी हय तीच गाडी लाईव्ह केला ताका आक्षी पावलो ताका तो बेश्टो घुंवता हे सायडीन ते सायडीन हांवें लाईव्ह केला व्हिडिओ कळपाक लागून कश्यो टिंटेड गाडी भोंवता आनी थंय नाकाबंदी जाल्या पासून ते पासून हाडीन तांकां यो आता हांव आरोकूय कॉल करता होय आता कशें वयता ते ल्हवू ल्हवू आबूज जाल्लो मदींच हितून काडली तेणें वॉशिंग सेंटरान गाडी धुवपाची काय नासली बेश्टीच वॉशिंग सेंटरान काडल्या हांव नको कितें आसता ते भायर काडपाक सोदतालो तो पण वॉशिंग सेंटरान काडली आनी आतां परत भायर काडली दोगूय कशें हें जालें पळय पळयलें आसतलें कितली टिंटेड गाडी आसा ती ही टिंटेड गाडयो घेवन डिस्ट्रिब्युशन सांगता सीएमान जी आश्वासनां दिल्ली की एकूय गाडी टिंटेड आसची ना हे काडटले टिंट आसा ते काडटले खंय गेले ते टिंट काडपाचें ही पळय ओपनली टिंटेड गाडयो भोंवता आनी इलेक्शना टायमार वयल्यान आनी ह्यो बीजेपीच्या मनशांच्यो जे पट्टे घालून भोंवता बीजेपीचे पळय तेंच्यो हो आदलो बीजेपीचो आमदार
फ्रान्सिस सिल्वेराच्या भावाची आणि बाकीचेय त्यांचे भाव आसा त्यांची आसा टिंटेड गाडयो आणि त्यो गाडयो घालून गाडयो घेऊन ते कशे भोंवता पळया डिस्ट्रिब्युशन करपाक. आणि हेच्या पयलू ह्यो गाडयो आसा तांकां तेंचे हे पासून धाडलेली बट अजून पर्यंत तेंचेर एक्शन जाल्ली ना. म्हटल्यार हो दोतोर प्रमोद सावंत जो गोंयचो सीएम आसा हो हांकां सपोर्ट करता हे करपाक लागून. हे क्लियर कट कळटा. आणि हाली थोडे दीस पयलू एकाच घेवन सीएमान मिटींग घेतल्या नेवरा पंचायत घरान. हे वाजलो हेणेनूय पट्टो घातलेलो. हे सगळे पट्टे घालून मिटींग घेता. आणि आता भियाल्ले आसा सानांद्रे मतदारसंघात तशेंच गोंयान भियाल्ले आसा बीजेपी आणि ताका लागून असली नाटकां करची पडटा हेंकां गाडयो घेवन भोंवचें पडटा पयशे वाटपाक आणि काय ना. हेंचेर ऑप्शन ना. लोकांक विकते घेवंक सोदता. ही चॅटिंगां. हांवूय पळयता फ्लायिंग स्क्वॉड कशें आतां अजून पर्यंत पावना. फ्लायिंग स्क्वॉडाक सांगले आमी गोवा वेल्या मार्केटान पावले अजून पर्यंत ते पांयान आसा म्हणून लागले. हांव पळयता कशे दुर्वेव्हार जो चालू आसा इलेक्शनाच्या टायमार आनी कशे हे नाटकां करता. रोखडोच फ्लायिंग स्क्वॉडाक फोन मारले नंतर रोखडोच हे भायर सरले थंयच्यान पांयांतल्यान. हांव पावचे पयलू फ्लायिंग स्क्वॉडाक फोन मारलेलो. हांव भितूर सरता तेन्ना ह्या पांयांच्यान भायर सरलो आनी आयज तो भायर सरला. आतां आक्षी पावले पळय. कसली हे हुकुमशाही चालू आसा पळय बीजेपीची. बीजेपी नाटकां करता. हेंचे फक्त आता एकूच चालू आसतले इलेक्शना टायमार पयशे वाटपाचे. कित्याक सत्याच्या मार्गान हेंचेर कांय ऑप्शन ना. ह्या बीजेपी कडेन सत्याच्या मार्गान काम करपाचें ऑप्शन ना. हे फक्त पयशे वाटपाचे ऑप्शन हेंचेर आनी कांय ना. पळय धांवता पळय. म्हाका दिसना आता फ्लायिंग स्क्वॉड हांव ना केन्ना पावतले ते. ताका लागून मुद्दम लायव्ह केला. फ्लायिंग स्क्वॉडाक सांगल्यार फ्लायिंग स्क्वॉडावरची फास्ट पावपाक जाय आसले. मुद्दम लायव्ह केला हांवें. आणि आरोक फोन मारला. आरो आता सध्या फोन घेयना. हांव नको खंय आसा ती मिटींग बीन घेता आसतली. आनी डेप्युटी कलेक्टराक फोन मारून सांगलेले आसा. जो कन्सर्न डेप्युटी कलेक्टर हांगा आसा ताका सांगलेले आसा की अशें अशें चालू आसा म्हणून. आतां तुमी पळयतले हांगाय हे चालू आसा. हे पळय हांगाय नाकाबंदी चालू आसा. तेंची गाडयो ते पळयता पळय हांगा आसा. तेंची गाडी पळयता. ही गाडी गेली सुशेगाद. आतां ही गाडी हांगाल्यानूच येयली आसतली. मागीर तिका कित्याक हाडिना. हे ब्रिजा पोंदाक आसा. कित्याक हाडिना ही गाडी. कोणान सांगला ह्यो गाडयो 53, 51 गाडयो ज्यो आसा त्यो हाडोवपाच्यो ना म्हणून. माझी पासून गाडी आसा जाल्यार हाडून ते विचारता. जावं ही गाडी कित्याक हाडिना. कितें आसा हे गाडयेन. जावं ह्यो असल्यो 53, 51 गाडयो ज्यो आसा ह्यो गाडयो कित्याक हाडिना. कसले कित्याक लागून हाडिना. ह्यो खरें म्हटल्यार हाडोवपाक जाय आसल्यो मात ह्यो हाडिना. आता भितूर घेतल्या गाडी. राम राम राम. मात्र त्याचा ड्रायव्हर भायरचो भितर कितें केला हांव नको. पळय गाडी पळय कितली टिंट आसा. पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट येयल्या त्या भितर घेतल्या तेंच्यानी. टिंटेड गाडी आसा फुल. पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट भितर घेवन त्याचा परत तो हे करता हॉल्ट मारता. हॅलो
आम्ही आता पोलीस स्टेशन आता खंयच्यान गेले पळय आम्ही पोलीस स्टेशनाकडे आता येयल्ले ते बरें पोलीस स्टेशन ते वयता कशें पळय पळय टिंटेड गाडी पळय वयता पळय कशी आता घरा वयतले ते हे पोलीस स्टेशन आणि पोलीस स्टेशना फुडल्यान टिंटेड गाडयो भोंवता तेका सारको घरा पावया हे कशें बीजेपीच्या जोराचेर हो सत्ताधारी जो हुकुमशाहीचो सरकार आसा हुकुमशाहीच्या तकलेर कसो मारला पळय हे पळय हांगा कळटा कशे टिंटेड गाडयो घेवन पयशे घेवन भोंवता खंयच्यान रे खंयच्यान अशें गेले पयशे घेवन भोंवता पळय हेजेर कळटा पळटा हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान हे सायडीन आनी फ्लायंग स्क्वॉड अजून पावना फ्लायंग स्क्वॉड सांगता आमी येता करून खंय पावले फ्लायंग स्क्वॉड तेवूय कळना म्हाका फ्लायंग स्क्वॉडान म्हाजो लायव्ह व्हिडिओ पळोवपाचो नाल्यार कशें धांवता पळय गाडी घेवन टिंटेड हांकां सूट दिली दिसता म्हाका ओपन आरटीओनूय ते आरटीओ भाशणां सांगता पळय आनी लोकांक त्रास करता पळय हांकां सूट दिली दिसता ओपनली टिंटेड गाडयो घ्या आनी पयशे वाटा इलेक्शनाक आनी इलेक्शन कमिशनान अजून पर्यंत हेचेर एक्शन घेवंक ना कांयच फाल्यां इलेक्शन आनी आयज हे भोंवता टिंटेड गाडयो घेवन पळय आतां तो सगळ्याक भोंवतलो कित्याक सद्याक आबूज जाला खंय वचो खंय नाका जालें तेका खंय वचो खंय नाका जाला पळय ही नाटकां एवरी नाव एंड देन इलेक्शना टायमार हीच नाटकां हेंची चालूच आसता पयशे वाटून मतां घेवपाची लोकांक पयशे घालपाचे आनी मतां घेवपाची हीच नाटकां हेंचे कडेन सत्याच्या मार्गान इलेक्शन लडपाक जायना भाशणां दिवन इलेक्शन लडपाक जायना ही फोटिंग म्हणपाची नाटकां इलेक्शना टायमार लागीं पावता तेन्ना फ्लायंग स्क्वॉड म्हाका दिसना पावतले कशे फ्लायंग स्क्वॉड अजून पर्यंत पावूंक ना हॅलो चर्ची कडल्यान फुडल्यानच्यान येयल्यार तुमकां मेळटलें तें आं तशें रायट हँड सायडीन भितर ना हय थंयच्यान हांगा येता पळय चर्च आसा पळय हय वाट गेल्ले अंडरपास हय थंय आसा चर्च पास कशें भोंवता पळय ह्या बीजेपीक राजकारण फक्त पयशांचेर येता काय कितें हो बीजेपी सरकार हो प्रमोद सावंत सरकार जो आसा हो मिसयूज कसो करता पळय कसो तांकां चान्स दिला आनी कसो तांकां जाय तशें हे यूज करता गेले ते फावट वचून पंचायत इलेक्शनाक अशेंच इश्यू जाल्लो गाडयांनी लोकांक हाडटाले टिंटेड गाडयो आनी तेन्नाय आमी कंप्लेन केल्ली तेन्नाय कांय जावंक ना आनी आतां सेम सिनारियो आसा हो पळय सेम अश्योच तेंच्यो टिंटेड गाडयो भोंवता आनी हांकां फूल सपोर्ट बीजेपी दिता बीजेपी फूल सपोर्ट दिता हांकां जाय तशें करूंक वयता एसेंब्लीन व्हडली व्हडली आमकां शाणपणां सांगता आनी आतां पळय कशे ते सपोर्ट करता बीजेपी वाले हांकां आनी हेच मिटिंगे घेताले पट्टेवाले हे जे आसा ह्यो मिटींग घेताले
पळय आनी एक टिंटेड गाडी. फ्लाइंग स्क्वॉड सांगलेलें मरे चर्चीवर बी आसा हाडून आता फ्लाइंग स्क्वॉड येयल्या. फ्लाइंग स्क्वॉड येयल्या. टिंटेड गाडी टोटल भावता. फुल भावता. चेक कर सारखी चेक कर त्यांची गाडी. जो टिंटेड गाडी अलाउड असा. हा किती झाले. हा ते पायान गेल्ले. आता ही गाडी घेऊन टिंटेड गाडी घेऊन कित्याक गेल्ले ते पायान. आणि ह्यो टिंटेड गाडी अलाउड असा. आता तो आजची थंय वचून कोणाल घरा कडेन रावला तो भितूर सरला. त्या घरान भितूर वचून सगल्यो तेंचे टिंटेड गाडयो आसा. ते टिंटेड गाडयो काडपाक जाय. इलेक्शन कमिशन फ्लाइंग स्क्वॉडान एक्शन घेवपाक जाय. तेचेर सगल्यो भोंवता. फ्लाइंग स्क्वॉडान एक्शन घेवपाक जाय तेंचेर. सगल्यो टिंटेड गाडयो आसा तेंच्यो. रातभर वत्यो. आयज रातभर भोंवतले. लास्ट टाइम आरटीओक सांगलेले हेजेर एक्शन घ्या म्हणून. कोणानूच घेवना एक्शन. तुम्ही पळयता आसतले ह्यो टिंटेड गाडयो आता पायान वचून येयल्या. ही टिंटेड गाडी त्याच्या फाटोफाट येयला. एक घरा कडेन थंय भितूर सरला तो तेजो ड्रायव्हर आनी भायर सरला. लायव्ह व्हिडिओन कॅप्चर जाल्ले आसा. आनी ह्यो असल्यो टिंटेड गाडयो आनी कितल्योश्यो आसा हेंच्यो. ह्यो टिंटेड गाडयो रातभर भोंवतले आयज. आनी हे बीजेपी वाले भियाल्ले आसा आयज इलेक्शनाक लागून. ह्यो टिंटेड गाडयो घेवन कित्याक लागून टिंटेड गाडयो घेवन भोंवता सगळ्यांक खबर आसा. आनी हेच्या पयलूय पंचायत इलेक्शनाक असेंब्ली इलेक्शनाक अशेंच भोंवताले. ते भियाल्ले आसा. आनी ताका लागून ही नाटकां चालू आसा हेंची. हे भियाल्ले आसा. टिंटेड गाडी घेवन भोंवता ताका लागून. कितें करता गाडी आतां तिची.
आणि बाकीच्यो आसा तेंच्यो टिंटेड गाडयो ते कितें करता? हांव तुका नंबर धाडटा सगळ्या गाडयांचो. तुम्ही कोण आसा चार्ज कोण आसा? अश्योच 535 हे आसा रातभर भोंवतल्यो टिंटेड गाडयो. आता तो पायान वचून येयल्या ते पायान वचून येयल्या थंय रावल्या आणि आता थंयच्यान हांगा येयल्या. आता तो ते तुमकां आपयतालो हांव थंय. आता हेजेर घरा कडेन डायरेक्ट बंगल्याचेर रावले ते बंगल्या कडेन. थंय गेला तो ड्रायव्हर त्याचो भितूर गेला आनी भायर सरला. आमी दुसऱ्यांनी भितूर वचूंक शकना न्हू. सध्या पोलीस स्टेशनार व्हरता खंय तांकां. मार ही बीजेपीची नाटकां पळय कशी ती. आता एक बंगल्या कडेन गेल्लो आमी भितूर एंटर करूंक शकना. खंय तरी गेला थंय तेजो ड्रायव्हर भितूर सरला भायर सरला आनी तेच्या पयलू हे पायान आसले पाळ्या विलेजीन आसले आनी पाळ्या विलेजीन वोच जो आसा ते थंय बरे उगत आसले. जेन्ना आमी फोन मारलो रोखडेच थंयच्यान भायर सरले ते फ्लायिंग स्क्वॉडाक आमी कॉल केल्लो मागीर थंयच्यान भायर सरले ते. आनी आतां तेंची जी टिंटेड गाडी आसा तिका सांगला एक्शन घेया म्हणून पुलीस स्टेशनार व्हरता खंय. तश्यो बाकीच्यो आनी कितल्योश्यो टिंटेड गाडयो आसा तेंच्यो त्यो टिंटेड गाडयो रातभर आयज भोंवतले इलेक्शना टायमार. आनी तेंची नाटकां हीच आसा पयशे वाटपाची. कित्याक हे भियाल्ले आसा ह्या सानांद्रे मतदारसंघातूच न्हू आख्खे गोंयभरान भियाल्ले आसा बीजेपी. आनी ही नाटकां सगळे कडेन चालू आसतली तेंची. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की हे जे पयशांचो जो वेव्हार आसा लूटमार करता हे आनी लूटमाराच्या टायमार इलेक्शनाच्या टायमार हे पयशे डिस्ट्रिब्युशन करून मतां घेवपाक सोदता. हेंकां धडो शिकोवपाक जाय. ह्या बीजेपी सरकाराक धडो शिकोवपाक जाय. बीजेपी कशे लोकांक काबार करपाक उठल्या हेंकां धडो शिकोवपाक जाय. नाजाल्यार हे अशेंच आमकां सोंपयतले गोंयकारांक काबार करतले. इलेक्शना टायमार सगळे येतले मात तेच्या नंतर जे काम करपाक जाय जावं गोंयकारांक सांबाळपाक जाय हें सांबाळपाचें ना. तेजो जो ड्रायव्हर बसून आसा तो भायलो आसा. आयज तुमी चिंतूंक शकता आसतले हे कशें राजकारण करता ते आनी गोंयकारांक कशें सोंपोवपाक सोदता ते. ल्हव करून अशें गोंयकारांक काबार करतले. आनी खंय ना खंय आमच्या प्रशासनानी हेची दखल घेवपाक जाय आसली. हेच्या पयलू आमी विधानसभेनूय उलोवन दाखयल्ले इश्यू काडलेलो टिंटेड गाडयांचो. बट अजून पर्यंत त्यो टिंटेड गाडयो म्हाका तरी दिसना की क्लियर जाला म्हणून. कित्याक हांगा सारक्यो टिंटेड गाडयो चालूच आसा. आनी हांवें आतां क्लियर दाखयला तुमकां कश्यो टिंटेड गाडयो आसा त्यो. तश्यो दुसरे कडेनूय म्हणजे तेंच्यो आनीक गाडयो आसा त्योय टिंटेड आसा. आता त्यांची गाडी जी आसा ती पुलीस स्टेशनार व्हरता. फुडें ते एक्शन घेवपाचें काम जे आसा ते पुलिसांचें आसता आनी फ्लायिंग स्क्वॉडाचें आसता. इलेक्शन कमिशन जे आसा तेंच्यांनी आपणाचे जे नोडल ऑफिसर्स आसा ते सगळ्याक डिप्लॉय केल्ले आसा. हेंची चार्ज आसा तेंच्यांनी वचून पळोवपाक जाय सगळ्या कडेन हें करपाक जाय इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी एक्शन घेवपाक जाय. या घेऊन एक्शन. सांगून येता. ही टिंटेड गाडी आज सद्याक पुलीस स्टेशनार हांगासर पुलीस स्टेशनार हाडलेली आसा आनी हेजेर एक्शन जावपाक जाय. अश्यो बाकीच्योय गाडयो आसा. आतां हांव PIक सांगतलो की बाकीच्यो ज्यो गाडयो आसा तेजेर एक्शन घेया म्हणून. थँक्यू.